हॅलो फ्रेंड्स, शंकरपूरच्या आमच्या गोंया खातीर हाली कुत्रे बरेच चर्चेन आसा. थोडे कुत्रे बऱ्या कारणा खातीर चर्चेन आसा, थोडे कुत्रे वायट कारणा खातीर चर्चेन आसा. आणि एक दोन कुत्र्यांच्या नालायकपणा खातीर सगळे कुत्र्यांक आयज त्रास भोगचो पडटा. आयज न्यूजाचेर पळयलें जाल्यार फक्त कुत्र्यांचीच न्यूज येता अशें दिसता. कितें सांग, आणि न्यूजूच ना कशी. आता मदींच कितें तरी रूल येयलो की कुत्र्यांक धरपाचे आनी शेल्टरान घालपाचे. कितें प्लॅन बरो आसा रे, पूण तुमचे कडेन फॅसिलिटीज खंय आहा? बेश्टे उलयले म्हणून जायना. आनी मदींच तुमकां स्वप्नां पडटात न्हू, तेन्ना डिसिजनां घेवं नाका. ज्या दिसा त्या मिनिस्ट्रीच्या खुर्चेचेर बसतात तुमी, त्या दिसा ते डिसिजन घेवपाचे आसता. मनीस विचारवंत आसूंक जायो. जी खुर्ची तूं मागता न्हू, म्हाका ही मिनिस्ट्री दी म्हणून, त्या मिनिस्ट्री कितें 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 लागतलें, कशें कितें सोल्युशन काडचें पडटलें हें तूं पयलींच चिंतपाक जाय. तुमी थंय पयलीं बसतले आनी रपा रपा पयलीं चिंततले, मागीर हेंचो बाबड्यांचो कोण विचार करतलो? कितें तेंकां सुद्दां हक्क आसा. ह्या पृथ्वीचेर तेंकां तितलोच हक्क आसा. कळ्ळें तुका? DOG डॉग, GOD गॉड. खंय ना खंय तरी कनेक्टिविटी आसा आनी आमच्या धर्मान तेंकां मान्यता आसा. दत्तात्रेया बरोबर कुत्रो आसता. कितें सो आमी सोल्युशन काडपाक जाय. तेंची प्रजाती काबार करपाचो प्रयत्न करूंक जायना. कितें 1 लाख 2 लाख कुत्रे खंयच्या शेल्टरान रावपाक शकना. सोल्युशन जेन्युन काडा, जेन्युन सोल्युशन काडा. आयज तेंचे खरेंच तेंची संख्या वाडल्या आनी ते अटॅक करता. कितें अटॅक करता, लोकांक त्रास जाता, लोक मेले सुद्दां. पूण तुमी सोल्युशन काडा मरे तेचेर. उखल्ली जीब लायली तळ्याक तशें करूं नाका. बारीकशी एक हास्यास्पद कविता बरयल्या तेंच्या खातीर. कितें ती हांव तुमकां वाचून दाखयता. फकाणां करिना, एक कविता म्हणून बरयली. कवितेचें नांव जावन आसा त्या कुत्र्यांचेर रागार कित्याक जालें. त्या कुत्र्यांचेर रागार कित्याक जालें. इलेक्शनाचो वेळ आसलो, प्रचार जोरान चालू आसलो. रस्त्यार एक बॅनर उबो आसलो, तेचेर मोठ्या राजकारण्याचो फोटो आसलो. तेचेर मोठ्या राजकारण्याचो फोटो आसलो. त्याच जाग्यार एक कुत्रो उबो आसलो. त्याच जाग्यार एक कुत्रो उबो आसलो. कोणाक खबर तेका कसलो राग आसलो. म्हाका दिसता त्या राजकारण्याचेर तेका राग आसलो. तो कुत्रो आंदोलनाच्या मुडान आसलो. तो कुत्रो आंदोलनाच्या मुडान आसलो. कितें तरी विचित्र करपाचो तेचो प्लॅन आसलो. कितें तरी विचित्र करपाचो तेचो प्लॅन आसलो. खूब लोक तेका पळयत आसलो. त्या रस्त्यार उबो आसलो तेन्ना खूब लोक तेका पळयत आसलो. तो कितें करपाक सोदता, तो कितें करपाक सोदता तेचेर सगळ्यांचो लक्ष आसलो. अशें दिसतालें तेचो निश्चय पक्को आसलो. निश्चय कसलो? निश्चय कसलो? तेका त्या पोस्टराचेर मुतपाचो आसलो. तेका त्या पोस्टराचेर मुतपाचो आसलो. तो कुत्रो बरो धाडशी आसलो. तो कुत्रो बरो धाडशी आसलो. बदलो घेवपाचो हो चान्स तेका सोडपाचो नासलो. बदलो घेवपाचो हो चान्स तेका सोडपाचो नासलो. तो राग तेच्या मनान खतखतत आसलो. कसलो तरी राग आसलो तो तेच्या मनान खतखतत आसलो. आयज तो कोणाचेच आयकपाच्या मुडान नासलो. आयज तो कोणाचेच आयकपाच्या मुडान नासलो. बिंदासपणान वचोन ढेंग वयर काडून त्या राजकारणाच्या तोंडार तेका मुतपाचो आसलो. त्या राजकारणाच्या तोंडार तेका मुतपाचो आसलो. हो कारनामो करून तो खूश दिसलो. हो कारनामो करून तो खूश दिसलो. हे सगळे पळोवन कोणाक राग येवचो ना. हे सगळे पळोवन कोणाक राग येवचो ना. हे दृश्य पळोवन कोण पिसो जावचो ना. सत्तेर असलेले मंत्री हे केन्नाच सोसून घेवचो ना. सत्तेर असलेलो मंत्री हे केन्नाच सोसून घेवचो ना. बदलो घेतल्या शिवाय तो रावचो ना. बदलो घेतल्या शिवाय तो रावचो ना. तोच राग राजकारण्यांनी काढलो. तोच राग राजकारण्यांनी काढलो. 8 दिसा भितून तेंका उखलपाचो फतवो काढलो. एक सुद्धा कुत्रो रस्त्यार दिसपाक जायना आदेश काढलो. राजकारण्याच्या तोंडार मुतपाचो परिणाम सगळ्या कुत्र्यांक भोगचो पडलो. सगळ्या कुत्र्यांक भोगचो पडलो. एक कुत्रो राजकारण्याच्या तोंडार मुतलो, तो परिणाम हेंका बावड्यांक सगळ्या आख्या देशभरान भोगचो पडलो. रेप करून थोडे हरामी सुखी आसा. रेप करून थोडे हरामी सुखी आसा. मर्डर करून मेले सुखी आसा. देश लुटून कितले फूर जाल्ले आसा. चाइल्ड मॉलेस्टेशनां वाडत आसा. गँग रेप वाडत आसा. इतले सगळे जायत आसतना कुत्र्यांचेर मेले हे टाइमपास करीत आसा. कुत्र्यांचेर मेले हे टाइमपास करीत आसा. तेंका जर तुम्ही शेल्टर होमान घालतात न्हू जाल्यार पयलीं बरी शेल्टर होमा बांदा.
थंयसर वेटाची अवेलेबिलिटी करा, थंय जेवणाची अवेलेबिलिटी करा आणि मागीर तांकां शिफ्ट करा. ओके, कविता बरी असली जाल्यार लायक करा, वायट दिसली जाल्यार गाळी मारा. देव बरें करूं.